Like, subscribe, and get notified. Chandor residents have expressed discomfort over the shoddy roads as the issue remains unresolved in the village. Residents raised concerns over the painstaking ride due to substandard work done by the contractor. The stretch from Kavorim Kovatem to Meena Kavorim needs urgent hotmix, said Anthony Fernandez, a resident. आता पयर 5-6 दिसाक कार गायल्या गावन एक वरा भितर वाशट पांच न्ही 4-5 फावट गेले तो सारकें ना अजून सारकें करपाक खबर करना आनी हेवी ट्रक वयता येता तेजेर रस्तो सगळे पेड्यार जाता. पूण तशेंच आमगे हांगा ब्रिजा कडेन आसा, ब्रिजा कडेनूय रस्तो मातसो थंय खडबडीत आसा सारको नवोच तयार केल्लो तो बी. ब्रिजार वचून हे वटेन मातशें हें जाला बरें ना आतां सगळें खड्डो पडला आनी ब्रिजार ते सायडीक बरें आहा रस्तो. पूण हाज्या कारणा खातीर लोकांकूय खूब मातशे त्रास घेवचो पडटा आसतलो खूब त्रास जाता आनी हांगा हेवी व्हेकलूय येता दिसता. हेवी ट्रक हेवी 12-14 दुचाकी ट्रक वयता. थिंगा हॉट मिक्स घायल्लो तो देंवन गेला आनी थिंगा आतां फोंडपळे डॅमेज जाल्यात. कितलो पार्ट आहा पळय हो सगळ्यांत डेंजर आहा, एक्सिडेंट जावन कितें जावपाक शकता. आतां हितूंक मुगे हिसपान सरकारान जो कोणें कॉन्ट्रॅक्ट दिलो पळय त्या कॉन्ट्रॅक्टरा दोचो आनी ते कितें फायन आहा पळय तें घातचें ना जाल्यार दुसरी गोश्ट तेका सारको ब्लॅक लिस्टाचेर उडोवपाचो जसो कॉन्ट्रॅक्टर असो काम कोताय ती. कित्याक इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी दिताय आमगे टॅक्स वयता आनी आमगे टॅक्स पेयरांगे मानी तर आमकां सारको युटिलायज करूंक मेळना जाल्यार आमकां कोणाक आमगे रोडणे रोटले. सो तेका लागून PWD मिनिस्टर आहा पळय तेणें जें लक्ष घातचें आनी CMांनी जाता तितू बेगीन तो रोड लोकांक सारको बरे भाशेन वचपाक दिचो. कोण मेल म्हणटरी कोण फायद ना. रोडाचें जाय तशें काम कॉन्ट्रॅक्टा प्रमाणे जावना म्हणटा तुमी. ना तो जाय तेश करून जालो ना कित्याक तेका एक प्रोसिजर आसतलो तो प्रोसिजर कडेन तेणें फॉलो केलो ना तेका लागून तो दोनूय सायडी रस्तो काबार जाला. तर डामोर देंवन गेला. Watch on Herald TV.